glory, O my risen Lord. Who can compare with the beauty of you, Lord? Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship thee alone. I will proclaim, Lord, the glory of thee, who was once slain to reconcile man to God. Isn't it easy when you start acknowledging and confessing? जेन्ना देवान कितें बसयलां तें आमी उच्चारतात आनी दाखयतात, देवा हांव स्वत मानता तुवें म्हटलां तें खरें म्हूण, आनी हे भाशेन म्हाका म्हज्या ताब्यांत करूंक जाता देवान बसयलोली भलायकी. हालेलुया. Now none of us prayed to God to heal you. कोणेच आमी तुमचे पासत मागणें करूंक ना तुमकां बरी करूं म्हणून. But when you say Jesus I love you, Satan trembles at the name of Jesus. पूण जेन्ना आमी आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारतात जेजू हांव तुजो मोग कोत्ता, तेन्ना देवचार कांपता जो आमचेर आड येता तो नाका जालेली दुयेंसां घेवन. When you take the name of Jesus, he begins to tremble. जेन्ना आमी देवा जेजूचें नांव आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारतात व्हडल्यान, तेन्ना देवचार कांपता. So the more and more you take the name Jesus, acknowledge the greatest power in the universe is in the name of Jesus. आख्खी पृथ्वीची जी पदवी आसा ती तूं तुजे भितर वावर कोत्ता जेन्ना तूं जेजूचें नांव घेता तेन्ना. And when you say Jesus I love you, आनी जेन्ना तूं म्हणटा जेजू हांव तुजो मोग कोत्ता, you are saying Satan I hate you. तेन्ना तूं परगट कोत्ता संवसाराक की तूं देवचाराक हांव तुका नाकारता म्हणून म्हज्या जिवितांतलो. Because one person cannot love the both of them. कित्याक एका मनशाच्यान दोगांयचोय मोग करूंक जायना. Either you can love
Jesus or you can love Satan. You can't love both of them together. जो कोण मोग करता तो कोण एकल्याचो करतलो, देवाचो जेजूचो वो देवचाराचो. And then you say, Jesus, you are my Lord, God and Savior. आणि तेन्नाच तूं म्हणटलो मोग करता तेका तूं म्हजो दोनी आणि तूं म्हजो सोमी. When you confess before God that you are my Lord, God and Savior, Satan loses his grip over you. All his works are loosed and he has now no power, no place in you. जे वेळार तूं तोंडांतल्यान परगट करता म्हणून कितें चिंतून न्हू पूण तोंडान म्हणून जेजू तूं म्हजो सोमी आनी दोनी, त्याच वेळाचेर देवचार जो तुका चपको मारून आसलो ताचो चपको सुट्टा. हालेलुया. Hey mama, मामा this side. Okay, we are going to see a miracle today. We are going to see the miracle today. आयज मिलाग्र आमी पळयतले. Praise God. हालेलुया. Jesus loves you, mama. माई जेजू तुजो मोग करता. And as you keep confessing, you are my Lord, God and Savior, every sickness in your body begins to tremble at that name. आनी जशें तूं तुज्या तोंडांतल्यान म्हणटा जेजू तूं म्हजो सोमी आनी दोनी, सगळे दुयेंस पिडा तुजी कडली जो कब्जो करून आसली ती भायर सरोन वेता. Hallelujah. I want you to write down what we studied. जें कितें शिकल्यात तें आमी बरोवया. It is very important to confess God's word. It's very, very important to confess God's word. Confession is the master key. Confession is the master key to unlock faith, to unlock faith. You must renew your mind with the word of God and confess or speak the word. Confess or speak the word. This is how we develop faith. This is how we develop faith. This is how we develop our faith. Next paragraph. Confession means to acknowledge, to own, by confessing God's word, we take possession. Baba, ताई, त्यांना दे ती पिंक कलर. जेंकां कोणाक नोटबुक पेन मेळना जाल्यार सुडसुडीत हात वयर काडात, तुमकां तुमचे नोट्स बरोवपाक तुमकां हें दितले बुक्स. हां, सुडसुडीत हात वयर काडात. बाय मातशें पळयात आनी सुडसुडीत दियात बुक्स. फास्ट कोणूय बरयनासतना गांठीक मारिनासतना वचो नाकात, नाल्यार मागीर लंच टायमार बरयात घेयात. आनी by confessing God's word, we take possession. We take possession of God's promise, of God's promises. The pen is not working, Baba. Can somebody replace the pen, please? We confess God's word
We confess God's word to establish it within our spirit. To establish it within our spirits. We also confess God's word to admit and accept. To admit and accept. It is true. It is true. When we understand God's word, and we confess, our lives are changed. However, becoming busy and anxious causes us to miss out on God's promises. And God's answers. Miss out on God's promises and on God's answers. And God's answers. God's promises and God's answers. We become busy. Becoming busy and anxious causes us to miss out God's promises and God's answers. Praise the Lord. Now tell me, friends, was it difficult to take possession of our inheritance? तर आतां आमी जी कोण गोवायकी दिवपाक हिंगा येयल्लीं तुमकां विचारता म्हणटा तुमच्या ताब्यांत तुमची बरी भलायकी घेवपाक चड त्रास पडले? But you know, we will do anything and everything, but we will not spend time confessing God's promises because we find it too easy to be true. आमकां तें स्वत मानपाक अवघड जाता की थोडोच वेळ तर देवान जें कितें भासायलां तें आमच्या तोंडांतल्यान फोर्सान तर मुडत जाल्यार आमचें काम जाता म्हूण देवान जें कितें भासायलां तें घेवपाचें तें स्वत मानपाक आमकां अवघड जाता. Because it's a human nature, you want everything to be difficult and you believe that when it is more difficult there is more power. कित्याक आमकां संवय जाल्या आमकां दिसता कितेंय तरी बरें करपाक त्रास काडचे पडटात वा कितें तरी करचें पडटा हिंगा थिंगा धांवचें पडटा म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. So from now on, are you supposed to confess God's promises? तर सदां काल आमी देवान जें कितें भासायलां तें आमच्या तोंडांतल्यान फोर्सान उलोवंक गरजेचें वय वा ना? Praise the Lord. So what happens when a person confesses God's promises? तर जाता कितें जेन्ना एक मनीस आपल्या तोंडांतल्यान देवाच्यो भासावण्यो उलयत रावता तेन्ना कितें जाता? When a person is confessing God's promises, he is actually sowing that incorruptible seed in the kingdom of God. जो कोण देवान जें कितें भासायलां तें आपल्या तोंडांतल्यान फोर्सान उलयता तेन्ना तो अविनाशी बी मरण आसता तसली बी रोयता आपल्या जिवितांत. In the kingdom of God. देवाच्या राज्यांत. Praise the Lord. Like just now this papa came and said, look at my leg. I could not wear my shoes. I went to pluck a jackfruit from a tree and I slipped and I hurt my leg. But now my leg is healed.
Now, when will he get a jackfruit on a tree? Only if he owns a tree. And how will he get the tree? Unless he or somebody planted the seed. So the seed brought the tree brought the fruit, and now he can enjoy the fruit. In the same way, my friend, when you are taking God's promises, you are actually planting the incorruptible seed, the powerful seed in the kingdom of God. And once this seed is planted and watered every day, when you are confessing and believing, that same tree will not produce one jackfruit, but complete full tree full of fruits. Praise God. Praise God. Praise God. Tell me one thing. Somebody is coming here from the last 1 year, and he says, I've been coming here from the last 1 year. I did not miss a single teaching. But I have not yet been blessed. I do not see a single testimony. I do not see any blessing happening in my life. My friend, if you are not planting a seed in the kingdom of God by confessing God's promises, even after 10 years you will be having the same problem, because I have never seen a farmer who is working on a land, did not sow the seed, but is watering the land, is doing everything, but without a seed, and is expecting and is telling his friends, I am going to be blessed. That's foolishness. You got to sow the seed. So when a Christian is confessing God's promises, he is actually planting the seed in the kingdom of God, and no longer now a seed is planted in the kingdom of darkness or the kingdom of Satan. जरी तर तुम्ही म्हणटात आपण म्हणटा एक वर्स हो आमचो पापा मडगोंचो पापा जो येयलोलो आनी सांगतालो की आपण पणस काडपाक वयर चडलोलो स्टुलाचेर आनी निसरलो आनी पडलो आनी पांयो सारको दुखतालो, सकाळीं म्हणटा मोचो घालूंक जायनासलो येवपाक, पूण तसोच तो येयलो आनी जशें हिंगा शिकयताले ते प्रमाणे ताणें म्हणटा देवाक आर्गां, जेजू हांव तुजो मोग कोत्ता, तूच म्हजो सोमी. आनी दोनी जसो तो म्हणटालो, तो पांयो जो ताका दुखतालो, देंवचारान जो ताचो कब्जो करून दवरलेलो दुखीचो, तो कब्जो सोडलो. हालेलुया. जसो ताणें परगट केलें भावार्थ देवाची भासावणी, देंवचारान ताचो चपको सोडलो आनी तो सुडसुडीत धांवत येयलो सांगपाक की पळय हांव बरो जालो, सकाळीं मोचो जायनासलो, दुखताले, पूण आतां म्हजो पांयो सुटला म्हूण सांगपाक. हालेलुया. हालेलुया. तर हें जालें कितें, तेजी गवायकी. दुसरें म्हणटा भाव, तो पणस जालो कसो? कोणें तरी घातलेली आसतली म्हणटा बी, कोणें तरी म्हणटा ती वाडयली ती बी उदक घालून, आनी तें तयार जालें झाड, आनी ताका झाडाक जालें पणस, आनी तें पणस काडपाक पापा वयर चडलो. हालेलुया. जरी तर तुवें कोणूय बी घालूंक नासली, तो पणस जावचो नासलें, आनी पणसाक पणस जावचें नासलें, आनी तें ताका फळ खावपाक मेळचें नासलें. तेच भाशेन जरी तर कोणूय शेतकामती म्हणटा आपूण रावता म्हजे पिकेक बी घालिनासतना, ते बियांक शिंपिनासतना म्हणटा म्हाका पीक मेवतलें, म्हाका पीक मेवतलें, जाल्यार म्हणटा पिशेपण हो शेतकामती अशें उलयता. तो बी घालिना, तो बी घालिनासतना पीक मेवोंक जाता कशी? तेच भाशेन म्हणटा आमच्याय जिवितांत आसा एक बी, तें म्हणल्यार देवाचें उतर. जे पर्यंत आमी देवाचें उतर देवाच्या राज्यांत घालिनात, ते पर्यंत आमकां देवाच्या राज्यांत कांयच एक मेवचें ना. कोडे 1 वर्स हांव सेगीत येता आसतलो देवाच्या उतराक, कोडे 5 वर्सां हांव रेतीराक कोत्ता आसतलो, जोडे 20 वर्सां हांव मागण्याच्या जोम्यांत आहा आसतलो, पूण हांव जरूय रोयना देवाचें उतर म्हज्या तोंडांतल्यान, जाल्यार देवाचें जिवीत जें कितें देवान बसायलां तें म्हज्या कब्जांत हांव घेयना. हांव वेता मागण्याच्या जोम्यांक जालीं 20-25 वर्सां, पूण उलयता भायल्यान येवन खबरो भिरांतेच्यो, दुबावाच्यो, चिंतना आनी हुस्के कोंती हांव तर उलयता, जाल्यार हांव रोयता बियो देंवचाराच्या राज्यांत, आनी देंवचाराचेंच पीक म्हाका मेवत रावतलें. Praise God. Go to Luke chapter 17. लुकाचो हावेसूर 17. Verse number 20. And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, Jesus answered them and said, The kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, Look here or look there. For behold,
the kingdom of God is the kingdom of God is within you. हालेलुया, हालेलुया. लुकाचो हावेसूर 17 आमी उतको करूया. 20वी ओळ आमी वाचूया. 20 आणि 21 मुळात म्हज्या बरोबर जेंची पळयत पुस्तक ना. देवाचें राज केन्ना येवचें आसा तें फारिसेवांनी जेजू लागीं विचारलें तेन्ना जेजून अशी जाप दिली. नदरेक पडटा तसल्या खुणांनी देवाचें राज येवचें ना. हें पळय, हांगा आसा, तें पळय, थंय आसा, अशें लोक म्हणचो ना. तर जाणो जायात देवाचें राज आमचे मोदें आसा. Is within us. आमचे भितर आसा. In English it is the kingdom of God is within you. म्हजे भितर. तर देवाचें राज म्हजे भितर आसा. Hello, praise God. You know, I just came from Kuwait and I came from Dubai. आपण कुवेट सान आणि दुबय सान येयला. ह्याच दिसांनी काल येयला तो. Why do you think there is a lot of money in Kuwait? कित्याक दिसता तुमकां थिंगा कुवेटाक जायते दुडू आसात म्हणून? Because there is something in surplus over there. थिंगा कितें तरी सुबेज आसा. Now why did you go to Kuwait? पयशे करपाक. And why there is more money in Kuwait? आनी कित्याक थिंगा कितें तरी सुबेज आसा. What is more? पेट्रोल. Yes, because the Arabs are more in Kuwait. तो म्हणटा थिंगा ते आराब लोक सुबेज आहात म्हूण थिंगा पयशे सुबेज आहात. What is more? थिंगा कितें आहा चड आराब लोक रावता म्हणून? There is natural resources of fuel. जे Petrol, कितें diesel. सोयंबाची गिरेस्तकाय आसा ती म्हळ्यार पेट्रोल ती थंय सुबेज आसा. Correct? Okay. Can they see it from the top? वयर सान तांकां ती पेट्रोल दिसती पडटा. भितर आसा ती. It's right inside. खंय आसा ती? ती भितर आसा. And now, after all the research, they begin to dig big wells and they get that resources pumped out right from inside the earth. आनी जेन्ना तांणी सोद लायलो ते मारूंक लागले बांयो आनी भितर खोलायेक सान ते काडूंक लागले पेट्रोल. Now, even though they got the fuel, but they do not pump the fuel out. आतां म्हणटा जरूय तांकां बांय मारल्या पेट्रोल दिसती पडटा आतां पूण ते पेट्रोल ती भायर काडिनात. Will it bring any profit? जाल्यार ते तांकां फायदो हाडटले. ते तांकां दुडू तयार करतले. In the same way, the Lord is saying to everyone, तेच भाशेन देव आमकां दर एकल्याक अशें सांगता. Jesus is saying the kingdom of God is not here or there. The kingdom of God is in the heart of everyone who believes Jesus Christ is Lord. हालेलुया. जे भाशेन पेट्रोल ती वयर दिसती पडना कुवेट गेल्यार पूण ती आसा भितर बांय मारल्यार ती दिसती पडटा. आनी ती जर तर भितर सान तर ती भायर काडली जाल्यार ती फायदो तयार करता कुवेटच्या देशाक आनी दुडू तयार करता. तेच भाशेन म्हणटा देवाचें राज हांगा आसा थंय आसा अशें दिसचें ना. म्हणटा देवाचें राज म्हजे भितर आसा तुजे भितर आसा. तें तूं खोलायेन भायर काडल्यारूच तें तुका फायदो जातलें. भायर काडल्यारूच तें तुका फायद्याक जातलें. Hallelujah. Hallelujah. And just as you cannot see the resources from the top, but it is deep inside, in the same way Jesus is saying,
deep inside is the fullness of God. Every resources that you want to live on this planet earth is all inside, but the only thing is you got to drill the well. And praise be to God, when you are confessing the promises of God, the drilling is going on, the well is getting deeper and deeper, and it gets connected to the Are you there? हालेलुया. Are you there? जे भाशेन कुवेट बेश्टो गेल्यार ती पेट्रोल तुका दिसती पडना. हांव 4.5 वर्सां रावलो. म्हाका दिसता हिंगा सुमार 20-30 वर्सां रावलेली भाव भयणां आहात कुवेट व दुबय. पूण ती हांवें आजून 4-4.5 वर्सां रावलेले कडेन एकूय पावटी पेट्रोल दिसती पडोंक ना ब्रदर म्हाका. हालीं दिसती पडल्यात ते दिनार. हालेलुया. पेट्रोल पडोना, पूण जोरूय तर जो कोण जाणा ती खोलायेन तुवें बांय मारता ती पेट्रोल तेका मेवता. हालेलुया. आनी ती पेट्रोल पळोवन थिंगा खुशाल जाल्यार तेका पयशे मेवनात. ती पेट्रोल तेका भायर काडची पडटा आनी विकची पडटा, तेन्ना तेका मेवतात पयशे. हालेलुया. तेच भाशेन जी कोण जेजूक आपलो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतात, तांचे भितर तयार जाता एक बांय. जो कोण एक नाही, किंगडम ऑफ गॉड. हालेलुया. तयार जातात देवाचे राज. And in that God, तितून फुटतात झोऱ्यो, बाया, झऱ्यो, नद्यो सगळे. हालेलुया. हालेलुया. जी कोण जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतात, जी कोण जेजूचे उतर पत्तून उलयतात आनी आयकतात, उलयतात आनी आयकतात, तांचे भितर फुटतात झोऱ्यो सासणाच्या जिविताच्यो. हालेलुया. तो दिसती पडनात, पूण तो उलयल्यार फोडोंक लागल्यार त्यो दिसती पडटात. So when a person is continuously confessing, the pump is on and the resources are pumped out, and it will always give profit. Praise the Lord. Hallelujah. About a year, 8 years back, when I began to speak to my brother about a retreat house, about a rehab, and all these things, I was confessing, having no resources, but praise God, every resource that was needed was inside. And when I began to use this pump from the last 8 years, praise God, now what you are sitting here is what we had confessed 8 years back. The word of God, the promise of God, pumped the power out and brought this place into manifestation, and we are enjoying over here. जरी तर 8 वर्सां 9 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी मेवलोले, तेन्ना आमी जें कितें उलयताले तें म्हटल्यार आमी देवाच्यो भासावणी उलयताले. रेतीराचें घर दिसती पडनासलें, पूण ब्रदर म्हाका सांगतालो आमकां देव दितलो एक रेतीराचें घर, आमकां देव दितलो एक घर जंय रावपाक आदार मेवतलो, बेबदिकायेन ड्रग्सान सांपडलेल्यांक आदार. हालेलुया. 8-9 वर्सां जालीं, जशें आमी देवाचें उतर उलयताले तसलें आमी हें चित्र पिंतारताले. रितीराचें घर देव दिता, आदार करपाचें एक घर दिता. जशें आमी उलयताले देवाचें उतर, तयार जाताली भितर एक बांय, हें सासणाचें जिवीत, जें देवाचें राज तयार जातालें. हालेलुया. Please understand, the kingdom of God is within you. बरे भाशेन जाणा जावया, देवाचें राज हांगा ना, थिंगा ना, हिंगा थिंगा धांवपाक गरज ना. देवाचें राज आमचे भितर आसा. Hallelujah.